to pay respects to Father Sten Swami, who died yesterday afternoon in a hospital in Mumbai. The nation and the entire world watched in disbelief that a country like India, which is known to be a mature democracy, could have done this to Father Sten Swami, whose track record to help the poor and the needy, and his exemplary work among the tribals has no parallel. Standing up for the tribals and their rights and giving them some moral support, if not anything else, to come out to claim their rights was the day-to-day task that Father Sten Swami had taken upon himself. He was picked up and put in jail under the UAPA, a draconian act, and was denied bail twice because the NIA, the investigation agency, pressed again and again that he should be denied bail. He was not only denied bail, he was denied the bare minimum facilities in jail for a decent human living. And only when the authorities found that his health was very, very serious, they shifted him to a hospital when nothing much could be done. Today, we as a Congress party want to remind all those authorities that were responsible for this death that his death should not go in vain, but should be a reminder, as he always said, that innocent people should not be put in jail, and at least a fair justice and a trial should be afforded to each and every citizen in the country. आमच्या काँग्रेस पार्टीचो डिमांड आहा, तशेंच आमचो प्रोटेस्ट की आमचो बऱ्यांतलो बरो फादर स्टॅन जो दलित आनी आदिवासी ह्या लोकांक हॅल्प करपी, गरिबांक हॅल्प करपी, ह्या मनशाक तुमी पळयला जाणट्या मनशाक 80 years old, ताका कसो चेनींनी बांदून बॅडीक अरेस्ट करून ताका बॅडीक बांदलेलो अशें आमी आमच्या लायफान केन्नाच पळोवंक ना. आनी आमच्या गोंयच्या लोकांक तशेंच आख्या इंडियेच्या लोकांक आमकां गमोंक जाय ताका कित्याक अशें केलें पळय तें ताका. आज काँग्रेस पार्टीच्या वतीन फादर स्टॅन स्वामी हांगा आज आमी श्रद्धांजली अर्पण करपाक, तशेंच ज्या पद्दतीन फादर स्टॅन स्वामी मरण पावलो तें आमी हांगा प्रोटेस्ट करपाक आजाद मैदानाचेर हांगा जमल्या. फादर स्टॅन स्वामी कडेन जें घडलां अशें देशांत कितके फादर स्टॅन स्वामी आसतले जेंचे कडेन आज हें घडटा, पूण ते आज काही अशीं प्रकरणां आसा जेंचेर आज तांकां वाचा फुटुना, तीं अलिप्त उरल्या, ताका तीं लोकां मुखार येवना. आज फादर स्टॅन स्वामी एक देशद्रोही घोशीत केलो, जो आज एक देशान एक ट्रेंड जावन पडला, जो ह्या सरकाराच्या विरुद्ध उलयता, जो खरें उलयता, जो हक्का खातीर झगडटा, तो आज देशद्रोही असो हो सरकारान आज तांकां टॅग लायिल्लो. आज केंद्रानूय तशें आनी आज राज्यानूय आमचें आज तेंच चल्लां. गोंयांत पसून आमी आज पयर पळयता की एक सोशल एक्टिविस्ट, जो सोशल एक्टिविस्ट तेजेर आरटीआय एक्टिविस्ट सांकवाळे पंचायतीन तेजेर असोच अटॅक जालो. फादर स्टॅन स्वामी हक्का खातीर झगडटालो, ट्रायबल लिडर्साच्या रायट ट्रायबल रायट्सा खातीर झगडटालो,
आणि अशा वेळार त्याका थंय एनआयएन त्याका अरेस्ट केलो आणि एक वर्सा खातीर त्याका भितर दवरून कादळीन दवरलो आणि त्याका बेल त्याका रिजेक्ट केली. बेल रिजेक्ट करून जो त्याका बेजीक जो ट्रिटमेंट ह्युमन जो त्याका ट्रिटमेंट मेळपाक जाय आशिल्लो तो पसून त्याका थंय डिनाय. Brandol, the death of Father Stan Swami. Today, what is happening in India, throughout India, the our democracy has been murdered. So, I request all the people of Goa as well as in India to see what the government is doing at the moment. Janta chalta, jaite chalta, like they have put NSA in Goa, like then they are doing experiment on politicians. There's nothing, your voice has been suppressed. आज जे लोक उलयतालो तो आज घरांत बसून आज कित्याक गव्हर्मेंट आज उलोवपाक दिना. गोंयच्या तमाम जे सेक्युलर आनी प्रोग्रेसीव लोक आसात हांचे वतीन गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीन फादर स्टॅन स्वामी एक ट्रायबल लोकांचो पाठीराखो एक एक्टिविस्ट जणे सदांच गरीब मागासवर्गीय लोकां खातीर तेंचे अधिकार दिवपा खातीर तो सदांच एक्टीव आसतालो आनी सदांच तो तेंचे खातीर झगडटालो. ह्या देशांत बीजेपीचो एकूच हेतू की लोकांचो आवाज दाबोवप एक्टिविस्टांक सतावप आनी आपली दादागिरी ही देशाच्या लोकांचेर लादप. काल फादर स्टॅन स्वामीन आख्खे देशांत सगळे जे लोक सायडीक आशिल्ले तांकां सुद्दां जागे केल्ले आसात. फादर स्टॅन स्वामीच्या मरणान एक सिद्ध जालें की ह्या देशांत अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी देशभर चालू आसा. काल ह्या देशांत एक अत्यंत सगळ्याचो चित्त पळय आहा तें सगळें दिवपा सारकें जावपाची एक घटना घडली आनी तें म्हणजे फादर स्टॅन स्वामी हे आमकां काल हॉस्पिटलां भितर वेंटिलेटराचेर आसतना सोडून दिले. आज आमी हांगा सगळे जमल्यात काँग्रेस पक्षाचे वतीन बेजिकली ह्या घटनेचो निषेध करपा खातीर आनी निषेध करता आसतना सरकाराक शिटकावणी दिवपा खातीर की अशा पद्दतीचें धोरण घेवन तुमी एनजीओ सोशियल एक्टिविस्टांक त्रास करनाकात तांकां जेलांत घालून म्हयन्याचे म्हयने वर्सांची वर्सां दवरनाकात. वो देश वो लोकशाही प्रधान देश फादर स्टॅन स्वामी सोशियल एक्टिविस्ट ह्युमन रायट्स एक्टिविस्ट ट्रायबल बेल्टांत काम करपी त्या मनशाचेर आनी ताजे बरोबर ताजे सहकारी कितलेशे सगळे इंटलेक्चुअल कोण प्रोफेसर आसा कोण आनी खंयच्या फिल्डांतलो एक्सपर्ट आसा हांकां आतां कितले तेप जाले जेलां भितर दवरल्या कायदे लायल्यात वेगळेवेगळे कायदे आसात तातूंतलो खंयचो कायदो लायला आनी तांकां भितर उडयल्या. अशें जर ह्या देशांत जावपाक लागलें जाल्यार आमची लोकशाही कशी उरतली. आमी फक्त म्हणपाकूच उरतले लोकशाही प्रधान देश म्हणून. लोकशाही प्रत्येक नागरिकाक ताचो हक्क आसपाक जाय. ताजी तब्येत जेलांत आसतना बिगडली तरी आसतना ताजेर कोणें लक्ष दिलें ना मागीर ताका हायकोर्टांत वचचें पडलें. हायकोर्टांत वतकीर ताणें पिटिशन केलें की अशी अशी ताजी परिस्थिती आसा. ताजे फाटल्यान हायकोर्टान डायरेक्शन दिलें ताका हॉस्पिटलांत एडमीट करा. आनी हें सगळ्या कडेन झगडत आसतना काल तें आमकां सोडून गेलें. खरें म्हटल्यार ह्या हिंदुस्थानांतल्या प्रत्येक नागरिकान ही घटना अत्यंत सिरियसली घेवपाक जाय. इंट्रोस्पेक्शन करपाक जाय.